तूं सोडून या आमकां भुरग्यांक तूं वाडटा कर तुज्या राजान व्हरून पावो तरुणांक तूं कोडप दुनिया जिविता तूं सोडून या आमकां भुरग्यांक तूं वाडटा कर तुज्या राजान व्हरून पावो. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. मंगळ बाबंडो आमी आयज पवित्र सभा आमकां केरी तो दीस दवरता आमच्या मेल्ल्या बाबानाचो उगडास करपाक. कित्याक आमी जाणा मरण एक गूट आमच्यांनी मनाक आटावपूंक जायना. बो करून जेन्ना आमचो अकस्मात कोण मरता भुरगो तेन्ना आमी देवाक विचारता सायबा कित्याक तुवें ताका हे भाशेन आपोवन व्हेलो. देवाचे गूड देव जाणा पूण मरण आमकां न्हय दुखाची एक सुखाची जावन आसा घोडणी. मरणान सगळें सोंपना पूण नवें जिवीत आमकां मेळटा आनी हें जिवीत आमकां जेजून जण एकल्याक बसयलां. जरी तर आमी ताचेर विस्वास करून मेलीं जाल्यार तो म्हणटा जेजू तुमी जिवी आसुनी. पूण ताचे पयलीं आमच्या पातकांची आमी शिक्षा दिवपाक जाय. आमकां पुर्गुतोरींत थोडीशी खास्त आसा आमचीच नोसरणी आसा थंयसर ती आमी सोंसून आमी देवा सोशी बसपाक आमकां जाय. आनी आयज असल्या आमच्या भाव भयणाचो उगडास आमी करता जे आजून पासून पुर्गुतोरींत आसात तांचे पासत मागूंक कोण ना ताचे पासत मागुया आनी देवान ताका हे भाशेन बेगीनूच सासणाची चूक फावो करूंक हे मिसान तांचे पासत मागुया. आनी आयज हे मीस जेन्ना आमी चडशे आमचे जाणट्यांक आमी हांगासर आसात मिसाची बेटीन तांचे पासत मागुया देवान ताका राखूंक सांबाळूंक हे पिडयेंतली ह्या व्हायरसांतली आनी मिसान फावो ते बरी वणटिकांचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया. जे वेळार सर्ग जावन आसा सासणचें गोर म्हजें संवसार फकत 4 दिसांचो. स्वर्गार दोळे लावन जिवंक हांव विसरलां. राग दुसरी वस्तू वायट वस्तू म्हज्या जिवितांत हांव घेवन रावलां. देवा लागीं बोक्षणी मागुया. आनी देवाचे बोक्षणी दाखोवन सगळीं म्हणया हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजो सगळ्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जाती पातकां केल्यात म्हजो प्राण म्हजो प्राण म्हजो व्हडलो प्राण हे पासो बगेन सदांच आंकवा मरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर सोमिया काकुत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकुत कोर सुमिया काकूत कोर. सोमिया काकुत कोर. आमच्या सगळ्या मेल्ल्या भाव पासो देवाक दिनवास कित्याक तांच्या देण्याक लागून आमकां जायतीं बोडेपणां फावो जाल्यात. तर देवाक दिनवासून देवाची मोहिमा आमी म्हणुया. मोहिमा देवाक उंसर्गी आनी शांती तेज्या इश्टाक संवसारी सर्वेस्परा देवा सगळींची आया सर्व पवित्र देव बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता तुज्या तो वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाचे श्री तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाची बुसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र सांगाती देव बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलो सून भुमीत एकलो सुस्वर एकलो परमेश्वर. आमेन. हांवें मीस तुमच्या सगळ्या मेल्ल्यांच्या पासत भेटयता आनी तुमी बी तुमच्या मेल्ल्यांचो उगडास करात. आनी भोव करून जाका मागपाचो कोण ना तांचे पासत आमी हे मिसांत मागुया. प्रार्थुया.
देवा आमच्या दोयाळ बापा मरून बसमून तुज्या एकल्याच पुताक सगळींच्या वैभवाक तुवें उबारलोय. तशेंच आमच्या जिणेच्या विनाशीपणाचे जैत व्हरून तुज्या अंतरल्या पुता दुवांक तुका आपल्या रोसनाक आनी सोलमुंडराक सर्गार सासनाक रूप रूप बगूंक फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. माकाबेवांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप. जुदान इस्रायलाच्या फुडाऱ्यान जोन एकल्या कोटची पोट्टी काडूंक लायली आनी 2000 रुपयांचे नाणे जमा करून पातकांच्या फारीकपणा खातीर एक योन भेटोवंक ते जेरुजाल्याक पाठोवन दिले. पुनर्जिवंतपण आसा म्हूण मनांत दवरून ताणें ही बरी आनी श्रेश्ठ कोरणी केली. कित्याक लढायेन पडलोले नव्यान जिवंत जातोले म्हूण तो सोत मानून घेनासलो जाल्यार मेल्ल्या खातीर प्रार्थना करप म्हणल्यार अनुपयोगी वस्त आनी पिशेपण जातें. भक्तीपणान मेलोल्याक एक उत्तम मोजोली दवरलेली आसा म्हूण तो समजतालो. ही एक भक्तीची आनी दोयाल चिंतना. देखून मेल्ल्यांक पातकांतली सुटका मेळचे खातीर ताणें तांचे पासत फारीकपणाचो योन भेटोवंक लायलो. देवाचें उतर हें. देवाची वड तुझ्या हातान जीव प्राण मोजो तूच मोजो आसलो. जिणेक मोजे तुझे विणे ना शांती ना बोलवासो. तुझ्या हातान जीव प्राण मोजो तूच मोजो आसलो. जिणेक मोजे तुझे विणे ना शांती ना बोलवासो. Jesu to moci, Jesu to moci Obroci witaco Sarok tu odmiaco Soronico Jesu to moci, Jesu to moci Obroci witaco उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorres for us, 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 O Gordonia amci kalca, घेऊन तुझ्या पोटाची उतरा. O Gordonia amci kalca, घेऊन तुझ्या पोटाची उतरा. Soy sorres for us, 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 सोबेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसून म्हणलें बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणाराक आनी शाण्याक लिपून दवरल्योय आनी सुपुल्यांक उक्ते केल्यो म्हूण हांव तुका दिनवासतां. ओय बापा हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत काडलें आसा आनी पुताक कोणूच अळकुना बगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच अळकुना बगोर एकलोच पूत आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशीन बाप दाखयत तोच.
सगळीं तुमी कोश करतात आनी म्हजे जे बराकार आसात ती म्हजेशी आहात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानबीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू सोंपें आनी ओडू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ परतो महान हे. वळखणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबरिणो, अशी एक काणी आसा, एक राजाची आनी एका मालीची, अ किंग एंड अ गार्डनर. हे राजाचे पॉलासीन एक गार्डन आशिल्लें आनी ह्या गार्डनाचो सांबाळ करतालो हो माली. आनीक गार्डनांत जायतीं फुलां आशिल्लीं, पूण हे मालीक थोडे फुलांची चड आपुरबाय आशिल्ली. दे वर हीज फेवरेट्स. आनी हाका लागून जायतो तोकोस घेतालो ह्या फुलांक कुयदाद करपाक. एका दिसाक तो कामाक आयलो तेन्ना तो पळयता हीं फुलां नात. जीं फुलां जाचो ताका मोग आशिल्लो ती फुलां कोणें वयलीं. आनीक ताणें त्या वेळार तो खूब रागार जालो. कोणाक तांक जाली ही फुलां व्हरपाक? हांव इतलो कुयदाद तांचो घेतालो. आनी ताणें दुसऱ्यांक विचारलें, आनी दुसऱ्या कामदारांक, कोण आयलो हांगासर? आनी तेन्ना तो म्हणटा, ते राजा ते म्हणटात, काल राजा आयलोलो हांगासर हे बागेंत. आनी तो पळयता, ताणें पळयलें हीं फुलां एकदम बरीं. आनी ताणें ती काडलीं आनी तो घेवन गेलो आपल्या जेवणाच्या मेजाचेर हीं फुलां घालपाक. आनी तेन्ना हो माली आसा तो ओगोच रावता, ताका जाप ना. कित्याक तो एक कामदार, ही जस्ट अ केअर टेकर. ही इज नॉट द ओनर. ओनर इज द किंग. मुगळ बाबरिणो, ही एक काणी कोरी, पूण आयज जे स्वत आमी नियाळटा ते स्वताचेर लक्ष घालपाक आमकां आदार दिता. कितें? आमचो जेन्ना मोता तेन्ना कोण घरचो, बो करून चड मोगाचो अकस्मात मोता तेन्ना, अवचित ताचें मरण येता तेन्ना आमी देवाक जायते फावटी शीण कोत्ता. सायबा, कित्याक तुवें ताचें मरण घालें? तो भुरगो आशिल्लो, वो ताका फुडार आशिल्लो. आनी भाशेन जायते फावटी आमी देवाक विचार कोत्ता. बट वी शूड अंडरस्टँड दॅट it is God who wants him, because he is the owner of his life. We are not the owners, but we are just stewards. आमी फकत चाकरां. आमकां देवान हें जिवीत दिलां सांबाळपाक, पूण जिवीत ताचें. हें स्वत मोगळ बाबून आमी सगल्यांनी आमचे मोतीन नियाळूंक जाय. आनी तुमी जाणात, मरण आमच्या जिवितान खंयच्याय वखदार येवंक येता. तुमच्यान म्हणूंक जायना आयज अमकेच तारखेर अमकेच वेळार हांव मोतलो. ना, सोराचे भाशेन आमचेर मरण येता. तर आमी दिसपट्टी आमच्या मरणाची तयारी करपाक जाय मुखारसानो. कित्याक तुमी जाणात, तुमचेच घरचीं वा तुमचीच भाव भयणां हे भाशेन हांवचेतूच मरून गेल्यात. आनी ह्या दिसांनी आमी जाणां ह्या वायरसाची आमकां भिरांत आसा. आनी घोडये भिवून आमी हांगासर इगोर्जेन पासून आमकां येवंक जायना. आमी काळजी घेता. तरी पूण तुमी जाणा मुगळ भाव भयणो, इतली काळजी पासून घेताले ती हे वायरस जावन पासून ती नान जाली. तर कितें शिकयता आमकां मरण सावन पुलीस वातीर? मनशा, तूं जावन आसा एक धूळ. तूं जावन आसा एक तोंड. सकाळचें आमी पळयता तोंड, ताचेर दू पडटा आनी हो येतकूच हें दू नाच जाता. असलें आमचें जिवीत मुगळ भाव भयणो. एकाच खिणा भितर नाच जातलें. देखून आमी दिसपट्टी आमकां आमच्या देवाच्या हातान आमी घालून जिवंक, आमचें जिवीत ताच्या हातान घालून आमी जिवंक जाय. देवा, हांव नको म्हजेर केन्ना मरण येतलें आनी कसलें मरण येतलें, पूण हांव दिसपट्टी तुजे कृपेन हांव आसूंक हांव जियेतां. आय वॉन्ट टू लीव इन युअर ग्रेस एवरी डे ऑफ माय लायफ, बिकॉज आय नेवर नो वेन डेथ वील कम. आनी दुसरी वस्त मुगळ भाव भयणो, हें मरण आमकां आयज सांगता ती म्हणल्यार कितें? आमकां सगल्यांक आमी जेन्ना सोतमंतां म्हणटा तेन्ना आमी म्हणटा आमकां सगल्यांक हो एकचार आसा. कम्युनियन ऑफ सेंट्स, एंड वी बिलीव इन द रेजरेक्शन ऑफ द डेड. हो आमचो भावार्थ.
आनी जेन्ना आमी मरता तेन्ना आमचो कोण मरता तेन्ना होच भावार्थ जिवो जाता. दीस फेथ इज इनकिंडल्ड, बिकम्स लायव्ह. आयज तो भाव मेला, फाल्यां हांव मरतलो आनी हेच भावार्थान हांव मरता. कित्याक जेजून म्हणलां जो कोण म्हजेर विस्वास येवन मरता मेलो जाल्यार पासून तो जिवो आसलो. आनी हेंच जावन आसा आमचें मुगल बाबने जोण एकल्याचें आमचें आस. सायबा एका दिसाक हांव तुज्या बरोबर आसूंक, स्वर्गार आसूंक ही म्हजी आस. तर हेच भावार्थान आमी जिवया न्हू ह्या संवसारांत आमी आसतना. तर मरण न्हय जावन ती आमकां एक भिरांत कशी, पूण एक जावन दी एक संदी, कुशालकाची संदी आमी देवाक भेट्टांव ती. तर ह्याच भावार्थान हे मिसांत आमी देवाची मजत मागुया. उबी रावया. थोडीशी आमचो भावार्थ जेजून देवान आमचेर आमचे लागीं उलोवन आमचो भावार्थ ताणें जागयला. तर सगळीं आमी हे वेळार सतमंता म्हणया. सतमंता देवा, सर्वपदार बाबा, स्वर्गांत परमेश्वरा सराक आनी जेजू क्रिस्ताच्या जगल्या सुताक आमच्या सुम्याक तो भोग्यात्म्या गरबी गोड समलो, आमकां मरिता समलो, पोंस प्रता कातळी गोड सुसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा लोकलो जिवन जाला, स्वर्गांत चडलो, सर्व पदार्थ त्या बाबाच्या जग बसला. तुमच्या जिवे आनी मनशी म्हूण स्वीकारून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक, कातरी पवित्र सभे, बोगसाचे अधिकार, पदकांचे बोसणे, पुढचे जिवणपण, सासणेचे जिवीत. आमेन. आमी मागुया आमचे पाप साहेब, आमचो मागण्याचो जबाब जातलो. दोळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमच्या मेलेल्यांची काकूत कर. सगळीं म्हणया, दोळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमच्या मेलेल्यांची काकूत कर. आमचे पाप साहेब धर्मीक फुडारी आसा तांणी ह्या वेळार संकश्टा वेळार पोरजीचो भावात घट करपाक भोव करून जेन्ना मरणाची भिरांत आसा, सगळ्यांक आमकां मरूंक जाय, पूण मरण आमकां न्हय शेवट पूण सुरवात नव्या जिविताक. ह्याच भावार्थान बोरभाशान ताणें पोरजेक शिकवण दिवंक ताका देवाची कृपा मागया. जबाब, देड बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची मेलेल्यांची काकूत कर. पिडींत आसात ते आमचे भाव भयणां पासत मागुया. भोव करून जाणटीं आसात घरांनी, तुमचेच बाराबरची तांकां इगोजेनीक मेळ्ळो ना, देवान ताका राखूंक सांबाळूंक हे पिडींतली आनी तांचो भावार्थ घट करूंक देवाचेर पदवेचेर तांचे पासत मागुया. जबाब, देड बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमच्या मेल्ल्यांची काकूत कर. आमचे दोतोर, नर्सी आनी हेर भलायकेचे अधिकारी जे ह्या पिडींत जायते वावुरतात तांचे पासत मागुया. जायते त्याग सॅक्रिफीस ते करतात आमचे पासत. तांकां ह्या दुयेंसांतले राखूंक आनी तांच्या कुटुंबाक राखूंक आनी बेगीनूच ह्या दुयेंसाक इलाज फावो जावंक देवाची मजत मागुया. जबाब, देड बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आयज एमिसाची मणाल करता तरणाटीं. हे तरणाट्यांनी आपलें जिवीत स्वताच देवाच्या हातान घालूंक, देव कोता ते वाटेन ती चलूंक देवाची मजत तांकां मागुया. जबाब, देड बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूत कर. उगीच रावन दुसरी आमच्यो गरजो आमी देवाक उबारुया. जबाब, देड बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमच्या मेल्ल्यांची काकूत कर. भोव देड बापा, जी मागणी उबारल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका तावे आमच्यो गरजो आमचें मन तुज्या जाणवायेन बरें परान बरें ती आमकां फावो कर. आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बाप्पा काकुतीन पडले इसोपून नसवानोके बावाका आनी बेला सोवसाय तिमेलोया इका
पावू म्हजे बाबा आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें आसा म्हूण मागान हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्वरा आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक सासणचो विसो दी म्हूण मागून आमी तुका समर्पितांव त्या बलिदानाची तुजी कोनवाड्याची नदर घाल आमचो योद्न तुवेंनूच दिल्लो आमचे सरवणीचो उपाय तर ताचे वरवीं आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक तुज्या भाग्यवता मदें सासणेचें सूख भोगूंक दुयेन घे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पराक इबादता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया वयवशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्रा आनी सासूच्या देवा सोब काडीन सोबताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो मरण आमच्या पातकांक फावो जाल्ली शिक्षा तरी तुजे कोनवाळेन जेन्ना पातकांक लागून मरणाच्या घासाक आमी सांपडटा तेन्ना जेजू क्रिस्ताच्या जैतान आमचें सरवण जाल्या देखून ताच्या सांगाता नव्या जिविताक तूं आमकां आपयताय हे पासत देवदूतान वखदां सांगती निरंतरी तुजी गायन आमी गायता Povit, povit, povit Darbarato sorves fotu Povit, povit, povit Darbarato sorves fotu Sorgane sonsar bola Tuja voi bova O sorgi, duka soy so. Sorves for our navi yeta takasu. O sorgi, duka soy so. बापा करोसून पवितून सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजिणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता सांग ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरोन सुसुंबाच्या आदी तेणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिलेली म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासणीक करडाचें रगत पातकांचे बोक्षणी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस म्हणचे पासत तें बारावतलें हें म्हजें उगडासप करात आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो गुरपूर करूया सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें पुनर्जीवन पूण आमी परगट्टा तुजे येण्याक आमी अत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वांची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा की तुमीचेर वेस्तार आयले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरी आमची गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय पुनर्जीवनाचो बरबाद सुदर म्हणल्यार ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे शाकुती मेळना समेस्तांक तुजे सोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर आम्हा समेस्तांची हांगा एकट्या दलांची सगळ्यांची दया कर म्हणून मी मागता अशें अंकवा बरें देवाचे मायेस तांकां ती तिचे पुती बागेन तुजे बागेन दवरतार सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणी सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणीच्या सासतांक आमेन
आमच्या सरमनाच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन दीर घेवन आमी सगळीं म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षितां, तशीच आमची पातकां बगोस, आनी आमकां दालें पडूं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्पर आसूर वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सोबसके आमकां दी. सुगीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या शणेक आमी बोरभाशेन उतरेक जावं तर आमकां तुज्या दाक आखलो ते सोर पातकांनी सिटोय आनी सोर वकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळसेचे दिसकाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तुका शांती तें तूंच तुका एकपडान सांबाळ. जो जियेत आनी राजभर उलयता सासनच्या सासनान आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमची सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून रगता हांव शिंग घेता ती म्हजी जोडटी आनी कास्ताणें आसां पूण ताची काकुती म्हजी येतम्या तशीच करी बोला की नकत दिवं. हो जर आसा जेबू जेजू जाणें आमकां सगल्यांक पुनर्जीवनपण फावो केलां, आपूण जिवन जावं. अशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सगळ्यांक ती सुभागी सुम्या तुमी शिबिरांचे म्हाका फावना पूण तुज्या कास्तान बोला बोला केली. हांव जाणटेल्यांक तुमकां हांगासर तुमचे सुवातेर कुमन्याक घेवन येतलो आतां, तर तुमी मास्क मातशें देंवयचें आनी थंयसरूच बसचीं तुमी आतां कुमन्याच्या वेळार. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान सेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान सेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसोरू कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जी कोण भायल्यान आसात तांकांय बी कुमन्याव आमी घेवन येतले आनी वयर आसात तीं थंयसरूच तुमी रावची. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचें मागणें दयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी. सोडपूस कोत्तल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Mocha Jonakeya Baboy Koshi Bosa Mocha Kudi Rokta Koshi Dato Saya Jesu Jive Tuje Zaude Jive Tuje Jesu Jive Tuje Zaude Jive Tuje
उंडो मोडून वाटा जीवन बरोवन वचो तुमी उंडो साया जीवन बरोवन जेसू जिवीत तुजें जावे जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें जावे जिवीत आमचें जेजूक दिनवासूं ह्या वेळार आमकां संदी ताणें फावो केली. कितल्या म्हयन्यांनी घोडे आयज आमी जेजूक पयले फावटी आमच्या काळजांत घेतला. ताका दिनवासूं हे आमकां राखल्यांत सांबाळल्यांत ह्या पिडयेंतली ह्या वायरसांतली आनी तो आमच्या बरोबर सदांच आसा. होच भावार्थ आमकां दी म्हूण ह्या वेळार ताचे लागीं आमी मागुया. उबी रावया. प्रार्थुया.
सर्वेस्परा जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनरुत्थानाच्या बलिदानान आमी आतां वांटो घेतला तें बलिदान मानून घेवन तुजे मेल्ल्यांक चाकरांक तुजे काकूत फावो कर ताका ह्या जिवितान पविसना वरवीं तुजें देवीक जिवीत तुवें दिलां तशें आतां सासणाच्या सुखान त्याच जिविताची संपूर्णय ताणें भोगूंक निर्मी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. अशें बसुया. देवाक दिनवासुया. देवान आमकां हो दीस फावो केलो कितें भाशेन आमच्या मेल्ल्यां पासत मागपाचो. हांव थोड्या मनशांक दिनवासता जांच्या आदारान हो आयचो दीस आमकां समारंभूंक फावो जालो. आमचो फोर्सू जाणें आमकां लायट्स आनी डेकोरेशन तशेंच सावंड घातला सिमितेरींत ताका हांव दिनवासता. रोजी आनीक पियेदा तांणी ऑल्टर डेकोरेट केला. दुसऱ्यांनी आदार तांकां दिला त्या पासत थँक्यू म्हणटा. आमचे सांगिस्तांव राकेश अनूप आनीक राकेश बॉबी आनीक फोर्सू ताकाय बी थँक्यू म्हणटा. आनीक वो करून दिनवासता आमच्या वॉलंटियरांक आमचो पॅरीश कावन्सिलाचो मॉडरेटर तेरल ताच्या काल आनीक दुसरें जायतें काम ताणें केलें कायल. कोदेलां तुमी जाणात कोदेलांत हांगासून सिमितेरींत वयली आनी पोतून हाडली मागीर सिमितेरी साफ केली. ह्या पासत वॉलंटियर्स आसा तांकां सगल्यांक थँक्यू म्हणटा. सकाळीं फुडें ती आयली आनीक तिनूय मिसांनी कांय जाणांनी दोनूय मिसान वांटो घेतला. हे पासत देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमचे नोवेन पेद्या सायबिणीचे 6 तारखेर सुरू जाता. 5 तारखेर जावन आसा माडी सकाळीं 7 वरांचेर. तुमकां जे कोण 65 आसात तांकां तुमकां न्हय पूण कोणाक नोवेनाक येवंक जाय ताणें नांवां दिवचीं आमी दिसपट्टी कित्याक आमी वाड्या वाड्यांनी घातल्यांत तरी पूण कांय जाण आसतलीं तुमकां दिसपट्टी येवंक जाय नोवेनाक. तुमी आमचे लागीं नांवां दिवचीं. आमी सुवात आसा जाल्यार तुमकां कळयतले हांव. आनीक सोनवाराचें इंग्लीश मीस आसचें ना फुडल्या सोनवाराक. तशेंच आयताराचें एकूच मीस 7 वरांचेर. दुसरें मीस आसचें ना. दुसरें सांजी आसतलें नोवेनाचें मीस. तुमकां खबर आसा मुगोळ बाब भयणो ह्या आयजतान 8 दीस आमकां हे भाशेन इंडुलजंट म्हूण आसतलें. प्लॅनरी इंडल्जंट म्हणजे जो कोण मागणी करता सिमितेरीन वचून जो कोण मेल्ल्या पासत तियेस करता मागणी करता ताका कुरपा मेळटाली देवाची. मागीर ताणें कुमसार जावपाचें आनी मागीर ताची पातकां भोगसतलीं आनी हे भाशेन आपल्याकूच कुरपा मेळोवन घेवपाचें एपा साहेबान केलोलें 8 दीस. पूण आतां 1 म्हयनो भर आमकां हें मेळटा म्हूण सांगलां पाप साहेबान ह्या वायरसाक लागून. तर तुमी सिमितेरींत वेचचें मागणें करचें मेल्ल्या पासत वो घरा तुमच्या मेल्ल्या पासत तियेस घेवचो मागणें करचो आनी भाशेन हें प्लॅनरी इंडल्जन्स तुमकांच मेळून घेवचें. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सबदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तशेंच आमचे कोयराक आनी व्हिडिओ आनी कंप्युटर्स तांकांय बी हांव थँक्यू म्हणटा. Novo संसार होय खूब नवे दोल्या मुखार हांवें देखले देवा बिरान मनशां मदें बापाचें घर भुरग्यां सोवे देवा बिरान मनशां मदें बापाचें घर भुरग्यां सोवे थंयसर आमी ताची पोरसां आमचो देव तोच हेजबाग घेते ताच्या नांव देव आमचे मोदें अशें नवें जेरुसालेम ताच्या नांव देव आमचे मोदें अशें नवें जेरुसालेम